ताच्या दोंगरार चोडुया ताच्या मंदिरांत सोमुया देवाच्या दोंगरार चोडुया ताच्या मंदिरांत सोमुया सर्वेस्पराचो पर्वत दोंगरा परस व्हडलो सर्वेस्पराचे मंदिर सगळ्या परसूच व्हडलें देवाच्या दोंगरार चोडुया ताच्या मंदिरांत सोमुया देवाच्या दोंगरार चोडुया ताच्या मंदिरांत सोमुया. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसता. मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे ह्या दुसऱ्या नव्यानाचे भेटेन. आमची मागणी केरीत भाशेन सगळ्या गरबेस्तां पासत आनी जीं कोण भुरग्याच्या देण्या पासत मागतात तांचे पासत देवाक उबारुया. आयचें दुसरें इंतेसांव आमी भेटयता देवाक दिन वाचून. रुबी रॉड्रिगीस आपलो जल्माचो दीस मनयता. देवाक दिन वाचता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक आमी मागुया. कितें भाशेन मागुया आमच्या गोंयचे पासत आमच्या गोंयच्या वडिलां पासत आनी जे कोण आमचें राज्य चलयतात तशेंच सगळ्या आमच्या लोकां पासत आमचें गोंयचें दायज सांबाळूंक सगळ्यांनी भार घेवन एकवटान वावरूंक कितें भाशेन गोंयकारांच्या एकवटा पासत आमी मागुया. आनी जे कोण आपणाचेंच वायट आपणाच्योच दादागिरी करतात तांकां देवान नितीक सांपडावंक देवाचे नितीक उलो मारुया. हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावून आमी देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल बाबा भयणीनो, आयज बोंपाट सायबीण मायेची परबेचे तयारेचो दुसरो दीस. सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. भाग्यवंत मारयेन आपल्या जिवितान केन्नाच व्हडपण दाखोवंक ना, पूण कालती जावन देवाच्या पुताक जल्म दिलो आनी देवाची सेवा केली. एक आवयचें कार्य तिणें बरे भाशेन पाळ्ळें. ती आमची आवय. आयज तिचे पासत बापाक आर्गां दिवया आनी सगल्या आमच्या आवयांक पासत देवा बापाक दिन वाचुया. गोरबेस आसलेल्यांक भयणीचेर देवा बापान कृपेचीं बेसांवां दिवंक तशेंच भुरग्यांचें देणें आशेतल्यांक बाबा भयणां पासत मागुया. आयज भाग्यवंत एग्नेसाची परब आमी करता. ती 3ऱ्या शेंकड्यान जियेली आनी जेजू पासत तिणें आपलो जीव दिलो. ती आयज एक मार्तीर जेजू पासत सोंसूंक आनी गरज जाल्यार जीव पासून दिवंक ती आमकां प्रेरणा दिता. तर आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत जियेतना जेजूक विस्वाशी रावंक दिसान दीस आमी बावडतान वाडूंक आमकां गोटाय आनी बोल हे मिसाचे भेटेन मागुया. रोग साक्षी भाव भयणीनो, रोग साक्षी वो मार्तीर म्हणजे रगत वारोवपी. आनी जेजू पासत रगत वारयता तेन्ना हें रगत जिवीत दिवपी रगत. जेजून आपणाचें रगत आमचे पासत वारयलां तेन्ना ह्या रोगतान आमकां पुसून काडल्यात, धुवून काडल्यात आनी ह्या रोगतान आमकां जिवीत दिलां. देखून आमी जायते पावटी आमकां मेळ्ळले सयेक रोग साक्षीपणाचे वो मार्तीरपणाचे पिड्ड्यार केल्यात. जायते पावटी आमच्या भावार्थान आमी उणी पडल्या. असल्या चुकीच्या मिसाची सुरवातेक देवाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सुरपतविदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच आंकवार मरेक
सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, संवसाराक व्हड आनी बळिश्ट म्हूण दिसतात तांकां लोजेक घालूंक ओसोक्त म्हूण लेखतात तसल्यांक तूं विचून काडटाय. बाग्योंत एग्नेस तुजी रोग साक्षीण भावार्था खातीर मरून आयच्या दिसा स्वर्गा राज्याक जल्मली. ह्या समयार आमी तुजे लागीं मागता, संवसारी अक्रोम दादुस्कायो त्यागून तुका आमच्या देवाक सगळ्या काळजान लोबदूंक तुजे कृपेची गोठाय आमकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. आमेन. हेब्रेवांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, एक पयलो तोंबू आसलो, तातूंत दवरलेली आसली एक दिवली, एक मेज आनी उंडे. हाका पवित्र स्थान म्हणटात. दुसऱ्या पड्ड्या उपरांत परम पवित्र स्थान म्हणलेलो आनीक एक तोंबू आसलो. पूण येवच्यो आसल्यो त्यो बासावण्यो, त्यो बऱ्यो वस्तूंचो महायाज्ञीक कसो क्रिस्त आयलो आनीक ओदीक व्हडल्या आनी ओदीक सोपून तोंबून तो भितर सरलो. हो तोंबू मनशांनी ताणलेलो न्हय, म्हणजे ह्या रचणेचो न्हय. बोकड्यांचें आनी पाडकुल्यांचें रगत घेवन न्हय, पूण आपलेंच रगत घेवन तो एकेच पावटी पवित्र स्थानान भितर सरलो आनी सासणाचें तारण आमकां जिखून घेतलें. बोकड्यांचें आनी पाडकुल्यांचें रगत आनी लासलेल्यो पाडयांचो गोबर बश्टोलेल्यांचेर शितोडावंक तांकां ती कुडीची नितळकाय दिसता जाल्यार पुर्यान क्रिस्ताचें रगत कितलें ओदीक गुणवंत जावचें ना. ताणें सासणाच्या आत्म्या वरवीं निश्कळूंक बोली कशी आपणाकूच देवाक भेटयलो म्हणटच आमी जिव्या देवाची पुजा करूंक तें रगत आमचें अंतस्करण मोडनादीक कर्तुबांतलें कितलें ओदीक शुद्ध करचें ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. सगळीं बरोबर म्हणुया, संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. सोमेस्त पोरजांनो ताळयो पेटात. संतोसाचे उल्हास सोडून संतोसाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणणी करात. कित्याक भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचें मनशांनी बें दवरचें. सगळे प्रितुमेचो व्हडतो राजा तो. आमचो जबाब, संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. तुरतुराच्या गणगणान सर्वेस्पोर चोडत वेता. आमच्या देवाच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात गाजोयात. आमच्या रायाच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात गाजोयात. आमचो जबाब, संतोसाच्या उल्हासा मदें देव चोडटा स्वर्गार. आख्खे प्रितुमेचो राजा तो. सगळे तुमचे निपुणायेन ताच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात. राष्ट्रां वयर देव राजवट चलयता.
प्रितोमेच्या सिंहासनार बसून तो आपली राजवटकी चलयत आसा. आमचो जबाब संतोसाच्या उल्हासा मोदें देव चोडटा स्वर्गार. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Sorves porak soy soy, sorves porak soy soy, sorves porak soy soy, sorves porak soy soy. तुज्या पुताचीं उतरां आयकूंक आमचें काळीज उगड सर्वेस्परा. Sorves porak soy soy, sorves porak soy soy, sorves porak soy soy, sorves porak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. एकदां जेजू एका घरांत आयलो आनी नव्यान इतलो लोक थंय एकटवलो की जेवंक पर्यान नजो जालें. आनी ताची सोयरीं हें आयकल्या उपरांत ताका धरून हाडूंक गेलीं, कित्याक ताची मोत उडल्या अशें ती म्हणटाली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्त. भाव भयणीनो, आयज देवाच्या उतराचेर नियाळ करता आसतना जायतीं चित्रां म्हज्या दोळ्या मुखार घुंवपाक लागलीं. एके वाटेन जेजू आनी रगत, दुसरे वाटेन मारिया आनी आवय, तिसरे वाटेन आग्नेस आनी मार्तीरपण. आनीकूय चित्रां येतालीं ती कुशीन काडल्या उपरांत ह्या चित्रांचेर हांवें म्हजें मन इल्लेंशें गुंडायलें. जेजू, आयज जेजू विशीं शुभ वर्तमान फकत धाकटेंशें 3 वडींचें. जेजू जेन्ना आपलो वावर करतालो आमी ह्या दिसांनी आयकत आयल्या, जायतो लोक ताचेशी येतालो, खेट करून येतालो, ताका हात लावपाक सोदतालो, बरो जावपाक सोदतालो. हेब्रेवांच्या चिटीन ह्या दिसांनी आमी आयकता जेजू महायाज्ञीक. आनी जेजू महायाज्ञीक कसो जेजून आपणाचीच बोली केल्या. याज्ञीक दुसरी भेट भेटयता, दुसऱ्यांची, जावं बोकडांची वो जनवारांची. पूण हो जावन आसा महायाज्ञीक जाणें आपणाचीच आपल्याच रोगतान बोली केली. जाल्यार हेंच रगत जें जेजून वारयलां तें जिवीत दिवपाचें रगत. ह्याच पासत जेजूचो पाटलाव करपी आपलें रगत वारोवपाक जरी तर पडलें जाल्यार फाटीं सरना. भोव करून जेन्ना ह्या भावार्थाक लागून दुमाळो येता, ह्या भावार्थाक लागून कसलेय त्रास पडटात, भिरांत येता, तेन्ना धिरान मुखार सरता. आग्नेस रोगत साक्षीण आयज आमकां दिसती पडटा. हें मार्तीरपण बगूंक ती फुडें सरली आनी जो आपलो भावार्थ आसलो त्या भावार्थाचेर आड वचूंक ना. रगत वारोवपाक तयार जाली, रगत वारयलें. आयज तिका आमी रोगत साक्षीण म्हणून तिची परब करता. ह्या दिसांनी जेन्ना आमी हे नोवेनाच्या दिसांनी आसा, बोपाट सायबिणीच्या, कितें भाशेन आमी मागता ज्यो आवयो आसात, आवय जावच्यो आसात, आवय जावपाक सोदतात, आवयच्या देण्या पासत मागतात, असल्या आमच्या भयणां पासत आमी मागता, तांचो उगडास करता. आंकवार मारिया आवय. आनी आवय कशी आवय जावच्या वेळार ती जेन्ना गर्भेस्त आसली तेन्ना कसले त्रास तिणें भोगल्यात, वो गर्भेस्त आसतना कसले त्रास पडटात, हे आंकवार मारयेन एकदम बरे भाशेन सोंसलां, भोगलां. सगलो कम्फर्ट ऑफ होम तिका मेळूंक ना. पूण गर्भेस्त आसतनाय आनी जेजूक जेन्ना जल्म दिवचो वेळ लागीं पावतालो तेन्ना आनिकूय त्रास तिणें भोगल्यात. कोश्टांतल्यान आनीक हे सगळे स्ट्रगल्सांतल्यान जेजूक ह्या संवसारान हाडला. भाव भयणीनो, आयज आमी नियाळ करता आसतना हेब्रेवांक
चीट बरोवपी आमकां कितें भाशेन उगडास करता रोगताचो. हें रगत बोकड्यांचें पाडकुल्यांचें न्हय, पूण खुद ह्या महायाज्ञिकाचें जेजूचें रगत. आनी जेजूचें रगत आमकां जिवीत दिता जाल्यार ह्या रोगतान आमची पातकां धुवन काडटा. ह्या रोगतान आमकां पेकोवणी दिता आमच्या वेगवेगळे तरेच्या दुयेंसांक. आमकां पेकोवणेचो हात त्याच पासत जेजूक जी कोण हात लावपाक येतालीं तांकां ताच्या रोगतान ही पेकोवणी मेळटा. आनी आयज पासून आमच्या मदल्या जायत्या जाणांक खरो भावार्थ दवरप्यांक ही पेकोवणी मेळटा जेजूच्या रोगतान दिल्ली. आनी ही चित्रां भाव भयणीनो म्हज्या दोळ्या मुखार हाडटा आसतना आनीक एक चित्र जें ह्या दिसांनी म्हज्या दोळ्यांतलें भायर सरपाकूच शकना. आयज मार्तीरपण भोगता, रगत वारयता ही आमची सृश्टी. आयज जायते कडेन दोंगर कातरलेले दिश्टी पडटात. आमच्याच गांवांत पासून ह्या दिसांनी एक दोंगर कातरता, रगत कशें दिसता. ह्या दिसांनी थोड्यांनी वॉट्सॅपाचेर चित्रांय घातलेलीं आसात, पयस तावन वयर तावन काडलेलीं. आमचे सृश्टीक घाय घालीत आसाव आमी, तिचें रगत वारयत आसाव. आवय कशी ह्या दिसांनी आमी म्हणटा म्हादेई नदी एक आवय जाल्ल्या भाशेन आपले शातींतलें दूद आपल्या गोंयकार पुता धुवांक पिवयता. तिचेरूय आयज आमी घाय घातलेले आसात. मार्तीरपण ही सृश्टी भोगीत आसा. तर भाव भयणीनो, रोगतांतल्यान जरी तर आमकां जिवीत येता जाल्यार आमची सृश्टी माता जें रगत आमचे पासत वारयता तातूंतल्यान तें फुकट वचूंक जायना. आनी हें जिवीत आमकां मेळटलें जाल्यार आग्नेसा भाशेन आमी हें मार्तीरपण भोगूंक, भोव करून स्वताक उबी रावता तेन्ना असलें मार्तीरपण भोगूंक, रोग साक्षीपण भोगूंक आमी जरी तर तयार आसा जाल्यार जेजूच्या हाताक, जेजू महायाज्ञीक ताच्या हाताक धरून आमी मुखार सरता. आनी होच महायाज्ञीक आपलें रगत परतून आमकां ह्या आल्ताराचेर आजीर करता. आपल्या मांसा रोगताची ही भेट आमकां दिता. जी उण्या सोऱ्याची भेट आमी करता मनशां कशी, तातूंतल्यान जेजू आपल्या रोगता मांसाची भेट आमकां दिता. तर देवाचें उतर आमकां हीच घोटाय दिवं. हें करता आसतना भाव भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यो जरूय फकत 3 वडी, हे 3 वडींनी आमी पळयता जेजूचीं घरचीं. हें सगलें जें घडटा आनी जेजू कितें करता, लोक जेजू सवें कितें करता, हें सगलें पळोवन एके भाशेन तींच घुसपागोंदळाक सांपडलेलीं. कितें जालां काय, हो लोक इतलो कित्याक चिक्कार भरून जेजूचेर वचून पडटा? कित्याक जेजू जीं उतरां उलयता तीं मागीर ताचे विशीं जे वडील आसात, राजकी वडील आसात, ते उलयतात, ते जे फारिजेव आसात, धर्मशास्त्री आसात, ते ताचेर आड गुडमेल करतात. घडये हें सगलें उलयता आसतना तातूंतले कोण तरी तांच्या घरच्यांक वळखुपी. तांणी धमक्योय घडये दिल्यो आसतल्यो जेजूच्या घरच्यांक, मातशें सांबाळात ताका, पळयात तो कितें उलयता, तो आमकां अपमान कोत्ता, फारिजेवांक अपमान कोत्ता, धर्मशास्त्र्यांक, याज्ञिकांक अपमान कोत्ता, राष्ट्राच्या वडिलांक, राजकी वडिलांक अपमान करता, सांबाळात ताका. आनी पळय ताची घरचीं ताका धरून हाडूंक म्हणून गेल्लीं. कित्याक जें कितें जेजू करतालो तें सगलें बरें करतालो, पूण हीं घरचीं जीं घडये ह्यो सगल्यो भाशेच्यो धमक्यो आयकल्ल्यो आपल्या जेजूक, आपल्या पुताक, आपल्या भुरग्याक साल्वार करपाक ताका हाडून गेलीं. आनी ताणें म्हणलें ताची मोत उडल्या. तो कितें उलयता तो ताका खबर ना, आतां तो कोणाचें आयकना. तो कितें उलयता तो डेंजरस, ताका मारपाक शकतात, ताका नाच करूंक शकतात. हें सगलें उलोवन भाव भयणीनो, आयच्या ह्या शुभ वर्तमानान हीं घरचीं जेजू सवें आपलो हुस्को दाखयतात, फामिलीचो हुस्को. जाल्यार आयज आमकांय ही कृपा मागुया. आमी मार्तीरपण जेजूचें घेवपाक तयार आसांव काय? आमच्या भावा भयणां पासत, आमचे सृश्टी पासत, स्वता पासत आनी जेजूच्या शुभ वर्तमाना पासत हें करूंक जरी तर आमी तयार आसांव वा आमी जावंक सोदता तयार, जाल्यार आमची आवयची देख घेवया, आंकवार मारीची देख घेवया. ती सदांच दुसऱ्यांच्या आदाराक पावली आनीक आपल्या जिवितान ही खालतिकाय घेवन हे त्रासांचेर, कश्टांचेर तिणें जैत वेलें. जेजूक संवसाराच्या सोडवणाराक संवसारांत हाडलो आनी जेजूक संवसाराक दिलो. तर आमी आमच्या जिवितांतल्यान जेजूक दुसऱ्यांक आजीर करूंक आनी आमच्या
दिसा दिसपट्ट्या ल्हान ल्हान त्यागां वरवीं जायते त्याग करूंक पडटात, दादुसकायो त्याग करूंक पडटात. ह्या त्यागां वरवीं आमी ह्या संवसाराक बरेपण हाडूंक आमकां कृपा मागुया. गायन घेऊया C38 पेज नंबर 44. C38. तुकाच बाबा सोर मोशे दिता तुका एकाने तुकाच भोगता सोर मोशे तुझेच ते कोरकाशे मोशे हात घे मोशे पाय घे स्वीकार कर आता कोशे तुझो मोहिमो तुझा उद्धार करू शुभो सगळ्यांक दिवू तुकाच बाबा सोड मोचे दिता तुका एकाने तुकाच भोगता सोड मोचे तुझेच गोरकाशे म्हजे भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र शुभेच्छा दावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयलोली ही देणी पवित्र कर. आग्नेस तुजे भोगतिणीचें काळीज तुज्या मोगान इतलें लासतलें की ह्या मोगाच्या बळान तिणें आपल्या कुडीच्या सगळ्या व्हडवड्यांचेर जैत वेलें. त्याच मोगान आमचीं काळजां पेटय म्हूण आमी तुजे लागीं उतरेकून मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक दायन उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळयान सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आग्नेस तुजी रोग साक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें तांचे असोगतायेन क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोळ सपूर्णायेन परचळयताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार पडल्या तुज्या वैभवान. उंचरगी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचें नांव येता ताका सोय. उंचरगी तुका सोय सोय. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुटपूर घोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया संवसाराच्या सरवंदारा आमची सोडवण कर.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमींचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयून बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते सगळे आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जाल्ल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदुतां, बागेवन जुजे वाज आनी बागेवन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्राच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. रोग साक्षी जावपाक दिसाच्या दिसाक ल्हान ल्हान त्यागां वरवीं आमकां सयेक मेळटा. तर आमी जेजूच्या पावलांनी चलून रोग साक्षीपणाक सदांच वेंग मारूंक आमकां कृपा मागुया. बराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां कारण करून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुट्टोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिले तूं संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिले तूं संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिले तूं संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव साथ मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. हे घडयेक एक घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शोकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून समजून हांव तुका वेंगयता आनी आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. मधुर संगीतू काना गोडायेचे मोग तोंडात अमृत सोर्गीचे काळजात गोडवायेचे मोग तोंडात अमृत सोर्गीचे काळजात
मोठा तुका पिवूंतान वाटा दुसरी आशा ना साता Bogotuz Jesu moga dusri ashana sata Bogotuz Jesu moga प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, आग्नेस तुझे बागयोंत रोग साक्षिणीक तुझे सेवेन विस्वाशी आनी कोश्टा मरणान जैतिवंत तुवें केली. आमी शेवला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजान घोट आनी जैतिवंत कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सुर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार गायन घेवया T56 पेज नंबर 227 T56 तुझ्या गोपान माये आमकां मानून दवर तुझ्या गोपान माये आमकां मानून दवर भुरगीं तोरणी साठी सगलो